आलाम आसा न्ही तुमी. जाल्यार वलखल अशे दिसतात. कोण म्हूण कळना. पाल पुलू पावस पडलो येतना. पुजे मागेल सत्रीच गायब केलो कोणी. ही मागेल फ्रेंडान सत्री दिली पळय कशी आसा पळय. बरी आसा न्ही हो. पाड पडलें. पुजेक गेल्लो जरा पावस पडटा हिंगाच उरलो. येता दवरता मात सत्री फाल्यां येवन दिवं जाय. नाजाल्यार म्हणटलो होईल सत्री हाडूनच दिली ना म्हूण. मागीर सत्री गायब. पाड पडलें. येता आनी सगळें आराम आसा न्ही तुमी. तुळशी लग्न बीन बरें जालें. पावसान बिवसान बरें केलें. खूब आनंद जाले. तुळशी लग्न जालें तें जालें म्हणिल्लें. अरे च्या वाटेर कोण मेळ्ळो. तुगेलें तुळशी लग्न जालें मरे. तुगेलें लग्न केन्ना रे. अरे अरे पाप्यान तुळशी लग्न जावन अजून 4 दीस जाले. पाड पडलें. जालें एकट्यान सरी दाखयत म्हणून वयलो. काल वचून हेका तेका वचून आज परबी येवन पावलो. थंय गेले. चलयेक मामा काका पोका सगळ्याक घेवन येयले. चलये दाखयलें हें केलें जालें. अरे च्या कितें करता काय करता चेडो कितें करता कोणाले लव आसा कितें आसा काय सगळें जालें. चेडवा हाडलें. चेडवा हाडला. चेडूं कितें सांगता. झरी उदक जाय पप्पा म्हाका झरी उदक जाय. अरे च्या झरी उदक आनीक आतां व्हड लागला. झरी उदक म्हळ्यार कितें तुमकां कळ्ळें. अरे च्या लोक मागीर कशें करून सरीक वयतले तुमी सांगा. पाड पडलें. झरी उदक म्हळ्यार गव्हर्मेंट खंय. एकटें झरी उदकाक वचून बारीक जावन येयलें खंय. हिंगात लागीत. जालें तशें घेवन जेवण खावन येयले. सगळे जाण पळय झरी उदकाक पळोवंक लागल्यात. हे झरी उदकच कित्याक. पयलीं लोक लग्न जालें ना. कितें म्हूण कळकच ना. आतां तर डिसेंबर लग्ना सिजन स्टार्ट. आतां पळया तुमी लव केल्लें बी उरत न्ही. सांबाळून रावा. कित्याक काय म्हळ्यार आतां पुरो झरी उदकाकच सोदूंक लागल्यात. पिश्याक गड्डे. तुगेलो चेडूं आसा गो. हय आमी झरी उदकाकच दितात. अरे च्या झरी उदकाकच दिता म्हळ्यार वरकट लोक मनीस न्ही. आतां पळय चित्रदुर्गाक डिसेंबर 7 तारखेक लग्न करून दितात. तुमी पळय तुमगेर जायना जाल्यार थंय वचा. चेडूं बिडूं खंय मेळ्ळें जाल्यार थंय करा. तेमी सगळे दितात. लग्नाक खर्च भांगरा खर्च जेवणा खर्च येवचो वयचो खर्च फक्त तुमी चलये घेवन वचा पळया. पाड पडलें. चलये म्हटल्यार म्हाका चली कळ्ळें सांगा. आशिल्ली बी धांवून गेली. अशेंच मातर उलयलो. हिंगात जरा उलयलें हां म्हणलें. पाड पडलें बोगाण्याचें. बोगाण म्हणून इतल्यार येवन पावलो. तुमी आनी पळय बोगाण्या मुखार वयता नाकात. खूब कठीण आसा आतां. कठीण म्हळ्यार कठीण. ही बोगाणां आयकतात पयलेच आसात. तुमी सांगा हो. पयलेच कांय ना. आसा थोडे जाण आसा थोडे जाण ना. पाड पडलें. कितें करतलो. आनी एकट्या सांगलो. अरे हय तुका आनी ना म्हणटात चली आसा रे. विचार गेला जाल्यार हांव आपूण चवकशी करता. अरे च्या हो गेला जाल्यार हो गेलो पंचायत मारून थंयच उरलो. फोन केलो म्हणटा उठयच पडना. अरे कितें जालें रे. ना तें तुका चेडूं जावचें न्ही. कित्याक रे. तें काळें आसा खंय. अरे च्या तें काळें उरलां हांवें तें कितें भाजून खावचें आसा काय तें म्हाका भाजून खावचें आसा सांगा हो तुमी. काळें मशानार काळें आनी धवे म्हूण पळयतले. मेल्ले मडे सिंगार करून घरा दवरून उपेग आसा ना न्ही. आतां कितें करतलो मजबुरी. हे मडग्यार थोडे लागला न्ही पायस घाल म्हणून. पयरूच हळशीक केली बाबाली. हळशीके पायस घाल यो म्हणल्यार येयलो ना. खंय गेलो. आतां पळयता ट्राय करता. तुमचे कडेन बी खंय उरला पळय बारीक कशी दाखया हांव. तें लटरपटर नाका आमकां बारीक कशी. आमगेलो बारीक संवसार हें तें करून व्हरचें. सगळें आसा बारीक बरी चली अशी उरला तुमी बी दाखोवं हरकत ना.
हो पाड पडेल देल हेच घालता का म्हणटलें आणि कोणा बायला आले हेजे तेजेर घालता आनी वरकट हेका मेळटना बायल जरा समजून घ्या हो सगळी बायल तसली उरना न्ही हांव एक जालोच काय आं बरें फाल्यां एक पळोवच जाय पळयता त्या एक वैकुंठान सांगला पळयता आनी तुमचे कडेन बी खंय उरला मातर कॉन्टेक्ट करा बारीक अशें व्हड न्ही तसली बिसली नाका हो आमकां आमगेलें पयल्या आजे पणजे कशें करून गेला आमगे संवसार करून थोडे दीस तरी रपचेशे नाजाल्यार ती आवगेर वचून रपची तसलो उपेग ना आमकां बरें हांव येता आनी एक कोणाक फोन येवं लागलो खंय थंय वचूं जा मातर नाजाल्यार गांवां म्हणल्यार कळटा उपद्रव हिंचे तिंचे खंय गेला हांगा थंय गेला थंय फाल्यां आनी येवूं जाय वचूं जाय कारवार पाड पडलें तें जमनीक वयनाका जमनी कोण लागलो खंय इलेक्शन येता रे तें जमनी हेका लागता कोणा बापायली जमीन अरेच्या गेल्या फाटी रोड केलो न्हंय गेली माती ह्या फाटी कितें ब्रिज करतात देंवते सकयल अरे पाप्यान तुमी इलेक्शनार रावता म्हण गांव पुरा इकत गेलो रे पाड पडले वर्सा एक एक पंचायती अर्जी दिवची खंयची गव्हर्मेंट हो तो अशें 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 सांगता ह्या गरीब लोकांक कितले दिता तुमी आं तुमी सांगा हो अरे बाबा सांबाळ करा आज पंचायत जमीन ती आमगेली कोण येयलो मेंबर जालो म्हण घेवन वचून रोड करता म्हण नाका थंय जास्ती उडनाकात बरे लोक आसा खूब लोक आसात अरे बाप्यान आमी जमनीवाले उडनात आनी तुमी कित्याक उडटा रे आं तुमी एक मेंबर जाले कितें गांव पुरा गांवूच इकत घेता रे पाप्यान अरे पाप्यान मात सांबाळ राबा रे आं हेजे पयलीं खंय वयता तुमी ह्या जेलेशाल घर पडिले कोण येयले अजून घर जमता ते पळय गेले सरकार गेलो फ्री दिवन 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 फ्री दिवन दिवन गेलो आनी आतां तुमी इलेक्शनार साठी मुखार नाचतात लोकां पुंजयतात अरे पाप्यान ती बघ गोरवां लोक धन व्हरूंक लागल्यात हेका पळया चवकशी करा की JPN फंड खंय तो फंड गोरवां घाला रे पाप्यान तो मातयेक रोडा फाटी कित्याक लागला रे 10 लोकांल्या आं कोण सांगिल्लें तुमकां रोडा फाटी लागूंक इलेक्शना खातीर हेजे पयलीं ना येवंकच ना मरे ह्या जेलेशाल घर पडले अजून ते पळय जमता 5 लाख काडले खंय सँक्शन जाले सगळें जालें काडटात बी घेतात बी अरे पाप्या गव्हर्मेंटान आनी आतां पंचायती इलेक्शनाक कितले रबप 15-20 लोक रबता खंय आनी त्या रोडा साठी नाचून लोकांक वोट घेवं साठी इतलेत हेजे पयलीं लोकांक पळोवन वचप ना पाड पडले ह्या जेलेशाल कितें उलयचें आनी कितें कांय कळटना बरें मात मुखार वचूं जाय म्हाका आनी मात येवन वच म्हणल्यार रोडार ती गोरू येता मात पळोवन येता हिंदूचे धर्माची गोरवां म्हणल्यार खूब म्हाका खूब माया आसा तेजेर थोडो लोकांक कांय ना शेत केले खायले पिले तेमगेलेत आनी तेमकांच शामील जाता खंय अरे पाप्यान मातर तरी मर्याद दवरा रे हां मातर तरी मर्याद दवरया हे गोरू अनाथ म्हण तुमी आवयजून तेमकां चोवन खावं वयता रे अरे पाप्यान बरें हांव येता